काँग्रेसीन खंय तरी 2000 प्लस मतां येतली येणाऱ्या काळात तुमकां खंय तरी त्रासदायक जावं शकता म्हणजे असेंब्ली इलेक्शन. हिंगासर लास्ट 3 इलेक्शन जाल्या आनी होच ट्रेंड आहा. गेल्या इलेक्शनाक 2600 आहली, आतां कमी जावन ती 2000 जाल्ली. सो हो ट्रेंड आसा तो ट्रेंड आमी चेंज करूंक शकना. हे आमचे लोक हिंगासरलो स्थानीक लोक आहा तो MP इलेक्शनाक सदांच थिंगा वोट घालता काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट. तांकां खबर आहा कॅन्डिडेट जिखना बट ते घालता. सो वी कांट हेल्प इट, वी कॅनॉट फोर्स द पीपल. सो इट इज नॉट अ न्यू थिंग फॉर अस. वी ट्रायड आवर लेवल बेस्ट टू गिव मॅक्सिमम वोट्स. तरी आसतना खूब वोट दिले आमी. वी हॅव वर्क व्हेरी हार्ड. वी हॅव गिवन मॅक्सिमम वोट्स फॉर श्रीपाद भाऊ BJP आनी लीड जी आहा 2000 पावल्ले आहा. पूण आमकां प्रॉब्लम ना. वी आर ऑलवेज वर्किंग वीथ द पीपल नो दॅट इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना जेन्ना कितें कामां आहा वी आर ऑलवेज देर फॉर फ्रंट टू हेल्प देम टू डू देयर वर्क. थँक्यू. तुमकां दिसता हो पोर्टफोलियो दिल्लो आहा आनी गोंयां आनी स्पेशली आमची कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्ट हिंगासर लोकांची व्हडली बोबाट जाता इन द मंथ ऑफ एप्रील आनी मे आनी जून. एवरीबडी पुट्स ऑन देयर एअर कंडिशनिंग युनिट्स. इतली गरमी आसता ती गरमी सोंसपाक लोकांक जायना. आनी पावर ट्रिप्स, हॉटेल्स, गेस्ट हावजीस वाडत आहा. तेजे भायर रिजॉर्ट्स येता, तेजे भायर हावजींग कॉम्प्लेक्सीस येता, तेजे भायर फ्लॅट्स येता आनी तेजे भायर ही आमची धाकटी गेस्ट हावजां येता. सो पावर हो सदांच आमकां प्रॉब्लम जाता. आयज आमी 350 crores काम चालू केल्लें आहा आमच्या सालिगांव कलंगूट प्लॅटोचेर. आनी हे कामान म्हाका दिसता कलंगूटचे प्रॉब्लम जे इलेक्ट्रिसिटीचे आहा, जे पावर ट्रीप जाता हे वयतले. ही पावर लायन 220/110/33 kVA ही लायन सारकी आमकां टावर लायन हिंगा येता. सारकी व्हडली लायन पळय ती फ्रॉम थिवीम स्टेशन अप टू गिरी आनी गिरीसून हिंगा येता ती अप टू कलंगूट. सो हे काम सुरवात जाल्ली आहा, फुडें गेल्लें आहा आनी हे काम फुडें व्हरतना म्हाका दिसता सेंटराची आमकां गरज आहा फंडिंगाची. 350 crores इज अ लॉट ऑफ मनी फॉर गोवा. आनी हो जो तर आमचो हिंगा हे स्टेशन जालें रेडी जाल्यार आमकां कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, शिवोलीम, सालिगांव, पार्ट ऑफ म्हापसा, पार्ट ऑफ हाल्दोना हिंगासून पावर वयतलो. म्हणजे हे एरियेकसून पावर थिंगा वयतलो ह्या स्टेशनांसून. आतां आमकां येता थिवीसून म्हापसा, म्हापसासून नागवा, नागवासून कलंगूट, सालिगांव, कांदोलीम हे एरियांसून पावर डिस्ट्रिब्यूट जाता. आतां मेन डायरेक्ट आमकां पावर डिस्ट्रिब्यूट जातली टू टावर लायन. आनी हिंगासरूच न्हू वेगवेगळे स्वतेर थिंगा करून आमकां जे अंडरग्रावंड केबलिंगाची गरज आहा स्पेशली इन कोस्टल बेल्ट. ह्या खातीरूय आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंडाची गरज आहा. आनी स्पेशली बिकॉज ऑफ द ट्युरिजम सेक्टरान अंडरग्रावंड केबलिंग आसप इम्पॉर्टंट आसा. आनी त्या खातीर जो फंड आमकां जाय, जो आमी एक तेका पत्र बरोवन म्हणजे लेटर बरोवन आमचो एस्टिमेट्स जे आमी केल्ले आहा सगळे डिपार्टमेंटांनी आमचो कलंगूट, कांदोलीम सगळो एस्टिमेट रेडी आहा. आरपोराचो बीन रेडी आहा. पार्ट ऑफ अंजुना आमी अंडरग्रावंड घातले. पार्ट हिंगासर पार्ट्स ऑफ पार्रा, पार्ट्स ऑफ इवन कांदोलीम सर्टन एरिया अंडरग्रावंड घातलेले आहा. LT लायन अंडरग्रावंड जावची आनी तितून मिनिस्टरान आमकां हेल्प करचें हें इम्पॉर्टंट आहा. सो वी हॅव टू सी हाव गोवा बेनिफिट्स आउट ऑफ श्रीपाद नाईक बींग अपॉयंटेड एज द मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पावर. आमकां बेनिफीट येवपाची गरज आहा. आनी ह्या बेनिफीट येताना म्हाका दिसता रायट पोर्टफोलियो गोंयांक मेळिल्लो आहा आनी हो रायट पोर्टफोलियो आमी तेजो यूज करपाची गरज आहा. म्हणजे वी हॅव टू मेक यूज ऑफ दीस पोर्टफोलियो. वी हॅव टू सी दॅट द फंड्स कम टू द स्टेट ऑफ गोवा डायरेक्टली फ्रॉम सेंटर अंडर डिफरंट स्कीम्स ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. सर ह्या